In a Concrete Riddles contest, today's presenter is Maria Dice from Kavalose. Maria Dice is a retired government nurse. She was born in Bicholim in North Goa and married in Kavalosim down South Goa. She is an actor too, having performed in many theatres and has sung Konkani songs too in Konkani dramas. She loves her Konkani and is proud about it. She is happy that she has contributed her might to protect, preserve, and promote Konkani in her own style whenever opportunity knocks. Enjoy this 33rd Parkone of the contest, Parkone Kitete Sang from Chikali Bio Crusaders. मोगाल गोंयकारांदो हांव तुमकां मायो मोगाचो नमस्कार करतां. म्हजें नांव जावन आसा मारिया डायस आनी हांव गांवांत जल्मान आयलेलें बिचोलीम आनी काळजार जावन हांव कावेलोसीच्या गांवांत आयल्यां. आनी तशेंच हांव रिटायर्ड नर्सूय जावन आसा. हांवें गोवा मॅडिकल कॉलेज तशेंच डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विसीस हॉस्पिटलांनी जायत्याच पिडेवंतांची सेवा केल्या. आनी हांवें आमच्या गांवांत तियात्र जातात तितून एक्टिंगूय केलां आनी सिंगींगूय केलां. तेच परी ही आमकां उर्बा पारकोण्याची ल्हानपणींतल्यान आमच्या शापायशा मायनी आमकां घातलेली. ती आमकां पारकोणी घालतालीं. त्या तेंपार मोबायल नासलेले, टीव्ही नासलेल्यो. आमी ती पारकोणी तेंची आयकोन आमी फुगार जातालीं जबाब दिवपाक. कित्याक आमच्या तेंपार आमकां एक चॉकलेट दिता म्हणली आनी एक विस्तीत शिंवता म्हणल्यार आमकां व्हडलें दिसतालें. तें म्हणोन आमी ते पारकोणी सोदून सोदून एकामेकाक विचारून आमी जबाब दितालीं आनी नॉको जाल्यार आमचीं वडिलां आमकां सांगतालीं. तेच परी हांव बायो क्रुसेडर्साक देव बरें करूं म्हणटा. तेणें म्हाका ही संदी दिल्या म्हणोन हे पारकोणें घालपाक. तेच परी हांव तांकां वाखाणटां तें आमचें गोंयचें दायज वाडोवंक आनी चोडोवंक वावुरतात म्हणोन. तर आतां आयकात म्हजें हें पारकोणें. कितें तें सांगात आं. म्हजें पारकोणें जावन आसा वोशें. फूल जायेचें, दूद गायेचें, फळ खावपाचें. कितें तें सांग. आनी एक पावटी घालतां. फूल जायेचें, दूद गायेचें, फळ खावपाचें. थँक्यू.